केप्यांनी करचो ना सर काणकोणा रवींद्र भवन अनसेफ हा म्हणून कला राखण मंडळान हे केला एलिगेशन केला एलिगेशन करपाचो विशय ना हांव तें रवींद्र भवनात बांद त्या पासून जे आसा न्ही शेवट पर्यंत जो आसा न्ही पार्ट ऑफ हांव करपी आसा एक दिसाक कोण मनीस केलो म्हणून जे आसा न्ही की ते ठरोवंक शकना एक लक्षांत दवरात की हांव आनी आमी काणकोणकार आसा न्ही म्हणल्यार तो पांडवत्ती जावचो तो असो अनसेफ उरचो अशे प्रकारचे आमी ताजेर पूर्ण आमी सिरियस आसा डेव्हलपमेंटा बाबतींत आनी त्यामुळे कोण ते एक दिसा वतले आनी ते अशें आसा तशें आसा हांव तरी म्हणून ते हांव इतले दीस म्हणटा की तें स्ट्रक्चर इतलें स्ट्रॉंग आसा स्ट्रक्चर म्हाका दिसता फाल्यां भुकंप जाल्यार सुद्दां जो आसा न्ही तो ते हालची ना इतली कडेन हांव तशें म्हणना पूण इतलें स्ट्रॉंग आसा सर बेश्टेच नांव पाठ करपाची नांव पाठ करपाच्या संदर्भात चल्लें आसा आनी त्या वेळाचेर उदक लिकेज जावपाक सुद्दां जाता कारण कितें जालें की त्या आर्ट एंड कल्चर खात्याचे जे कांय कर्मचारी आशिल्ले तांणी वयर टॅर्रासाचेर लक्ष दिवना ज्या तरेन ती चिखल बाकीचे काय आशिल्ले बॉटल आनी बाकी हें आसा ते त्यामुळे ते तुंबले आनी ते तुंबून त्या गटरांतल्यान ते ओवरफ्लो जाले